पणजेच्या उत्तर गोंयचे अतिरिक्त डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट महादेव औरंदेकार हाणें अंजुनांतल्या सगळ्या आस्थापनांक आवाजाच्या नेमाचें उल्लंघन आडावपा खातीर उणेंत उणें 30 दीस क्लोज स्ट्रिक्ट टेलिव्हिजन सीसीटीव्ही फुटेजीचो बॅकअप दवरपाचें परिपत्रक जारी करपाचो आदेश पर्यटक खात्याक दिला, अशें ताणें गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयाक सांगलें। ही फुटेजी हार्ड डिस्क वा क्लाउड बेस्ड प्लॅटफॉर्माचेर सांठोवन दवरचे अशें औरंदेकार हाणें निर्देश दिल्ले। तशेंच परवानगी दितना सीसीटीव्ही बसोवपाची अट आस्पावीत करपाची सुचोवणी ताणें गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आनी उपजिल्लो अधिकारी तशेंच SDM हांकां केल्या। हाका लागून गोंय पर्यटन खात्याच्या नियंत्रणा खाला दर्यादेगाचेर चलपी दर्यादेग शेका सयत सगळ्या आस्थापनाच्या वाठारांत सीसीटीव्ही बसोवप सक्तीचें आसा। हे फुटेज गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अधिकाऱ्यांक आनी पुलिसांक डिमांडाचेर उपलब्ध आसपाक जाय अशें ताणें सांगलें। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365।